Praise the Lord. Hallelujah. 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 Harga Jesu. Harga Jesu. Harga Jesu. Moimon Jesu. Wonderful Jesu. Joy Jesu. Hallelujah. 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 खुश है ना सगळ्याक तुमकां देवाच्या भुरग्यांक आपयलोलें देवान मोगान हे जाग्यार एक एकल्याक आपलें नांव काडून आपयलोलें खातीर तुमकां जेजूच्या नांवान माई मोगाचो येवकार सगळीं तुमी खोश करता म्हज्याच्या बाराकान आसता जेजू म्हणटा तुमी म्हजेशी घेयात आनी हांव तुमकां कितें दितलो समाधान विसर करतलो दिसभर आमी काम करता दिसभर आमी खंय ना खंय भोंवता आमचे संवसारी आवडे घेवन जायत घडी देवाच्या फुड्यान रावून आमी खंय ना खंय वेता आनीक खंय विसरूंक मेळटा आमकां खंय शांती मेळटा खंयसर जिवाक समाधान मेळटा एकूच तो जागो म्हळ्यार जेजू जेन्ना आमी जेजू विशीं चिंतता देवाच्या उतरा विशीं चिंतता आमचो सिद्धी देवाच्या उतराचेर आसा मुणगे जेजूचेर आसा जाल्यार असल्या वेळार आमच्या जिवितांत कितले कश्ट आसूं दूख आसूं पिडा आमकां एके वाटेन ओडूं बरी आसतना आमचे थंय देवाचो संतोश आसता आनी हो संतोश आमकां देवाक हांव पूर्ण करूं ताचेर बाबाड करूं आनीक देवाची कृपा सोडूंक आमकां आदार दिता सो देवाचें उतर आमकां सांगता रोमकाराची चिटी ही आमकां देवाच्या मोगाक हांव कोण आमकां तोडून काडूंक शकना सो ह्या वेळार आमी आयले जाल्यार तुमी हिंगा कोणाक मेळूंक आयल्यात कोणाक मेळूंक आयल्यात जेजू सो जेजूक आमी मेळूंक जाय जेजूक आमी मेळटले जाल्यार जेजूक आमी आयकूंक जाय जेजूक आमी आयकतले जाल्यार आमचें मन आनी काळीज आमची मायंड सेट हांगा जावंक जाय हांव हांगा बसला म्हणजे खूब हांगा बसल्या बदलाचेर पूण म्हजो सिंधीत खंय आसा म्हजो सिंधीत खंय आसा म्हजें चिंतप खंय आसा खंय आसा हालेलुया खंय आसता एके पाटी हांगा बसून आसता पण म्हजो सिंधीत घराको आसता न्ही बडी आयज दिसा कितें घडलां ताचेर आसता वो कितें काम जावंक ना ताचे विशीं घेता वो आयच्या दिसा ते प्रॉब्लेमाक फुडो गेला ताचे विशीं चिंतता प्रेज द लॉर्ड आनी हाका लागून आमी जेन्ना देवाच्या हाजीरपणान बसता तेन्ना आमची कूड सारकी जाग्यार मन सारकें जाग्यार आनी काळीज उक्तें करून बरें बी ओपूंक दिवंक ना देखून जेजू घेनासतना आमी मागीर परतून कितें करता घरा वयता खंय गेल्ले गो खंय कितें हाडला गो असली गोर अशे वागणे जाता खंय जावचे न्ही खंयसर मागणे जावं जे देवाचे उतर फरफट जाता देवाच्या उतराची शिकवण जाता थंयसर आमी आमची काळजां कितें करची न्हय धारण करची ताचो ताळो आयकुया बरे भाशेन देवाचें उतर शिकुया शिकतात तीच मनशां वाट जाणा जातली शिकता ती मनशां कितें जातली वाट जाणा जातली सो देवाचें उतर शिकोवंक ना जाल्यार आमी स्वर्गान वचपाची वाट जाणा जातली वाट पडूं
वाट म्हणून जेजू जेजू म्हळ्यार कोण देवाचे उतर कशें गमता आमकां देवाचे उतर जेजू म्हणून कशें गमता पयलो हांव मागण्यान भितर सरला तेन्ना तुमी सर ल्हान पयलें म्हजें जिवीत हात भितर सरला तेन्ना हांव चिंत्तालो बायबल सेपरेट जेजू सेपरेट जेजू तें शिकोवपा येयलो आनी आमचे मुस्लीम भाव भयण जायते फावटी ते म्हणटा पेगांबर म्हणून संदेशकार जेजू संदेशकार तुमी कितें म्हणटा जेजू जावन आसा जिव्या देवाचो बरो आमचो देव मनशा रुपान सो बाबा नांव निवचून आयला बाबा नांव निवचून आयला आनी बाबा सारक्याचो समासान ताका म्हणलें आमकां बाप दाखय तेन्ना जेजू कितें म्हणलें जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या सो आमी जेजू पळयल्यारूच आमकां बापाची मोगाची ऊब मेळटा बापा जेजू थंय आमी रावत जाल्यार आमचो बाप कितलो मोगाळ तें आमकां गमता जरी आमी देवाचें उतर शिकूंक ना देवाच्या उतराची वाट आमी नकळो जाल्यार स्वर्गार वचपाची वाट कशी जाता तेच कारणाक लागून थंयसरूय मागणें जाता देवाच्या उतराचो प्रसार जाता भरभरती जाता शिक्षण जाता थंय ध्यान धरून आमी देवाचें उतर आयकूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांवें सवाल केल्लो भावान एकल्यान जबाब दिला तुमी कोणें जबाब दिवना देवाचें उतर आनीक जेजू एक म्हूण कशें म्हणटा Mas não é de todo mundo que tu rabi John chapter 1 todo mundo sabe praise the Lord hallelujah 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 Orang सगळे रोशनी आदी सोप आसलो आनी सोप देवा सोबे आसलो आनी सोप देव आसलो औरंगाबाद तो देवा सोबे आसलो ताचे मोरबी सोप वस्तू रोजल्यात आनी रोजलोल्या वस्तू मदें ताचे बिणेक रोचून आयले कांयच ना ताचे सोबे जिवीत आसले आनी तें जिवीत जावन आसले मनशाचो उजवाड काळोखांत पडजळटा आनी काळोखांत उजवाडाक जिखूंक जाय देवान धाडलो एक मनीस दिश्टी पडलो ताचें नांव सुवान ताचे मोगी सगळ्यांनी बाबा तोळचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलो खरो उजवाड म्हणल्यार सोप हो उजवाड म्हळ्यार सोप संवसारांत येतल्या समेस्त मनशांक तोच उजवाड दिता संवसारांत येतल्या समेस्त मनशांक तोच कोण सोप सोप म्हळ्यार कोण देवाचें उतर तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो तरी संवसारान ताका ओळखून घेवंक ना आपलेच मदीं तो आयलो आनी जी ताची आसली तांणी ताका मानून घेतलो ना पूण ताका मानून घेतल्यार ताचेर बागात ठेवलोल्यार देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें हाका रोगदां न्हय मनशा सोदपाचें बोंदवणी न्हय मनशाचे खुशेनूय न्हय पूण देवान सोड दिलो सोप मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें ताचे मदें ठिकाण केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया औरंगा कितें आसलें सोप आसलो उतर आसलें आनी हे उतर सुरवातेक वाव करताले उतर बाप उलयतालो पवित्र आत्मो वाव करतालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना बाप कांयच उलोवंक ना तेन्ना पवित्र आत्मो खंय आहलो खंय उफेतालो उदका वयर कित्याक बाप उतर उलोवंक ना देखून आत्मो कांय वाव करिनासलो जेन्ना बापान उतर उलयलें उजवाड जावं मागीर कितें जालो उजवाड जालो आतां हांगासर आमकां भयणीक वाचलां थंय आमकां मेळटा हाका रोखता खंयच्या मनशाचे सोबतेन न्हय खंयच्या मनशाचे वंडवणी न्हय ह्या सोबताक जोड दिवपाक खंयच्या मनशाची वंडावणी ना मनशाचें मोल ना तातूंत मनशाचे कुडीचे विश्वाचो भाग ना म्हणजे मनशाची वंडवणी ना ताका जोडून दिवपाक खूब ताका कोणें जोडून दिला देवान प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हालेलुया. तो देवाचे उतर आमकां सांगता सोप तूं मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो दिश्टी पडलो. द वर्ड बिकेम फ्लॅश. देवाचे उतर मास जालें. सो बायबल आनीक जो आंकवार मारीच्या कुसक्यान जल्मल्लो ते देवाचे उतर जावन आसा बायबल. समजता? हा. सो ते सोप आसले ते सोप स्वर्गासान गोडिया गाब्रियेलाक हांव देंवन आयलो सोप घेवन गोडियो गाब्रियल आनी ते उतर तेणे कोणाक दिलें मातीक दिलें आनी मातीक ते एक्सेप्ट केलें मानून घेतलें जावं म्हजें सगळें तुज्याच उतरा प्रमाणे. समजता न्ही? सो देवाचें उतर तिणें सोंपमारलें तेन्ना तें उतर तिच्या कुसक्यान जिवीत जालें मास जालें आनी मनीस जावन तो दिश्टी पडलो. फुडें वच. ताची महिमा आमी घेतल्या. ही बाबाच्या एकल्याच पुताची खाशा महिमा. ताची महिमा आमी देखल्या. आमी जेजू वळखलो आनी जाणा न्ही आमी ताची महिमा कशी ती हे एकल्याच खाशा एकल्याच बापाच्या पुताची महिमा. मागीर माये मोगान आनी विस्वासीपणान व्हरलेलो तो दिश्टी पडलो. सोप कसलो दिश्टी पडलो आमकां दिश्टी पडलो माई मोगान आनी विस्वासीपणान व्हरलेलो दिश्टी पडलो. समजता न्ही? देवाचें उतर शांत. देवाचें उतर होली खालते ल्हानवीक आनी देवाचें उतर तर इतलें पावरफूल जाल्यार हें उतर आमी घेता तेन्ना आनी आमी आयकता तेन्ना आमी सोंसपता तेन्ना आमी कितें जावंक जाय? आमी कितें जावपाक जाय? बलिश्ट जावपा नाका. आमी घोटाळीन बोल्लो मनशां जावपा नाका. आतां जेजू गोडिया गाब्रियेलान मालयेक उतर दिलें. मालयेक म्हणलें म्हाका दादल्या कांय संबंद ना हांवें कशें घडटलें? कोण जाल्लो अशें न्हू दादल्या संबंद आसा कोण जाला तुमचे पयलो आनी सायडीन जेजू शेळ पयली केन्ना आयकलें हांव बरो खंयतरी बरोवन दवरलो आहा ना. पूण तिणें ती सवाल केलें तेच भाशेन कितून घडपाक शकता? म्हाका दादल्या कांय संबंद ना. तर कितें येतलो? पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची पवती शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ताची वरवीं तूं गर्वीस जातली. म्हणजे देवाचें उतर निर्मळ पाक्का बिणी पातळ नासतलें आनी कोत नासलें. जेजू कसलेच मनशाचो आस्पाव ना ताका जल्माक हाडपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तेच पासून जेजूचें रगत जावन आसा होली आनी ह्या रगतान पदवी आसा. ह्या रगतान पावर आसा. जे कितें वायट आसा जे आमचे कुडीक आमच्या जिवान भितर कितें लागता ताची शक्ती मोडपाक. आतां आमच्या जिवाक कितें लागता? कसले ना कसले दुयेंस वायरस न्ही. हो वायरस आमकां लागता आनी हो वायरस आमकां लागता तेन्ना ह्या वायरसाक डिस्ट्रॉय करपाक वो न्यूट्रलायज करपाक आनी कसलो उपाय आहा? आतां आमकां भितर आमकां कितें आसा? आमकां जीव आसा न्ही आनी हो जीव कित्यान आहा? रगतान आसा. आतां रगत आमकां जिवीत दिता. सो रगतूच तो पेडा जालें जाल्यार त्या मनशाक जिवीत आहा ना. आतां हें रगत पेडा जालो कितें करपाक पडलें? निवळ करप पडलें. निवळ केल्यारूच जिवीत जातलें न्ही आनी मुखार जिवीत वचपाक शकता. नाजाल्यार तेगे जिविताचे दीस एंड काबार. कितकून निवळ जातलें आनी कसली वायट आसा? सगळें बडीक रगत काडून दुसरें घेवचें पडलें. डायलिसीस करता तेच रगत प्युरिफाय करताय भितर काडटाय निवळ करताय पुरून घेताय. रगतान सेल्स आसा. हे सेल्स आमकां जिवीत दितात. ते सेल्स गेले उपरांत रगत मागीर कित्याक उपकारना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो हे रगत सगळें काडलें जाल्यार आनी न्यू रगत घातलें जाल्यार जावंक शकता मनीस बरो. जेजूचे उतरां धरया. एका इश्टा पासत तुवें तुजो जीव दिलो जाल्यार ताच्या ओन आनी व्हडलो जीव दिवप म्हणल्यार मरप तुगे जीव काडे न्ही कोणाली जायना. जीव दिवपा जायना. रगत तुगे दुसऱ्याक ट्रान्सफर केलें. तुगे रगतान कितें आहलो? जीव आहलो. तुगे जीव कामाक जायना मोरना जीव. तुगे जिवीत आहा त्या जीव त्या रगतान आहलो. तुगे जीव बरेलो जीव जिवीत दिवपाचें रगत आहा तें कोणा भितर वयता? दुसऱ्या भितर वयता. तेका तुजे वरवीं तेका जिवीत जाता. हें व्हडलें बलिदान. अच्छा व्हडलें बलिदान ना. आमी वचत जाल्ली बातका उद्देशी आमचे भितर वायरस येयल्लो पातो गेल्ले पातो मारताले मनशाक. आतां सरकारसान देवान एंटिडोट धाडलो. सरकारसान प्युरिफाय रगत धाडलें. कांयच
पक्षपातक नासलोले आनी ते रोगतान जेजूचो जीव आसलो जो आमी जायते पावटा जेजू तुवें क्रुसार तुजो जीव दिलो न्ही प्राण दिलो कित्याक पासून दिलो तेणें क्रुसार सगळ्या जेजू रोगान काणकाड्याक घायलो जाल्यार सोंसरो जातालें आतां एक भयणी एक भाव एक भयण एक भावाक भयणीक रोगत दिवपाक शकता समज 100 लोक आहा त्या मनशाचे 100 लोकांक रोगत दिवपाक जाता सो ही बोली करची पडली समेस्ता खातीर आनी जेजू क्रुसार बसचे पडले हे रोगत दिवपा खातीर हालेलुया हालेलुया आर्गान जेजू सो जेजूचे रोगत जेन्ना मनशांचेर पडले पृथ्वीचेर पडले जमनीचेर पडले जेन्ना जेस्तिमानीच्या मोड्यान जेजू रोगताची घाम सोडटा तुय जमनीचेर जेजूच्या रोगताची घामी वरवीं रोगत पडटा कितें जालें जमनीचेर कस जाल्ले ते शिराक केले तूं सपनता बिलीव करता खंयचो जागो पवित्र म्हणून तूं मानून घेता जेजूच्या रोगत पडून हो जागो तयार जाला निवड जाला तुवें म्हज्यान कितें मोकलें जाल्यार म्हाका पीक येवंक शकता असलें मन घालून तूं पीक घालता जाल्यार तुका वेळेन तुजें दान कितें जातलें व्हडटावन जातलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू पिलाताच्या रास वांगड्यान रोगत वारयलें मागीर कालवारी दोंगरार गेलो आनी आख्खे वाटेर रोगत पडलें जेजूचें ही कोणाची वाट ही कोणाची वाट म्हजी वाट हांव चलता ती वाट जिविताची वाट खंयच्यान न्ही सगळें कुट्रेच्यान न्ही मोडलोसान न्ही गोंयसान अमेरिकान आमचें जिवीत चलता ती वाट हे जिविताची वाटेर आमी खंय ना खंय वाटेर खड्ड्यान खडान आपटोन कसले ना कसले तुफानाक शिरकोन खला पडटा न्ही पडना आनी असले परिस्थितीन आमकां क्रुसाची वाट जेजूची वाट कितें करता मोरान जेजून तर इतलें रोगत वावयलें 5000 वयर सैताचे मारल्यो पिलाताच्या रास बांगड्यान ताका 5000 वयर मारलो जाल्यार तुमी चिंता तुवें रोगत शिरो फुटल्यो जेजूच्यो आनी रोगत गेलें जेजूचें तरी आसतना वाट जेजू कालवारीची सोडटा म्हळ्यार आत्म्याच्या कुडीच्या बळानूय आत्म्याच्या बळान जेजू गेलो आमच्या कुडीचेर कितें अत्याचार जाता जिविताचेर बळ उणें जाता तेन्ना जेजूची स्फूर्ती मेळटा आमकां आत्म्याचें बळ केन्ना येता मनशाक आत्म्याचें बळ केन्ना येता आत्म्याचें बळ केन्ना येता देवाचें उतर खूद तूं तुका लागीं आसा तें घेता तूं तें तोंडार हाडटा आनी उलयता कान आयकता आनी तें तुज्या भितर वयतकच तुका तें सोत कळटा स्वताक पावर आसा जेजू म्हळें हांव सोत वाट आनी जिवीत तो सोत तें सोंसमतकूच तें सोत तुका हौसला दिता पुश करता वस अशें बळ आसा थोडें वस घे घोटा घे वस जा बरें बळ घे ताकद घे उतर तो दिना ताकदीच घे म्हळ्यार कितून जातली ताकद घेवपाक खुंयची ताकद दिता वयतले खुंयची ताकद ताका वतली फकत जेजूची न्ही चोय पिलाताच्या रास वांगड्यान जेजू गेलो टुरिस्ट घेवन गेलो आनी कालवार दोंगरार पासून पावलो सक्ती विरून गेल्ली जेजूची तरी आसतना जेजू कालवारीची वाट चल्लो तुज्या जिविताची वाट चलपाक तो तुका कितें धरून गेला तुका जिविताची वाट चलपाक जेजू तुका कितें धरून गेला देख धरून गेला प्रेज द लॉर्ड तुका देख दवरल्या ताणें तुवें ती देख आपणावपाक जाय बाबा हे वाटेर हांव चलता कृष्णाची वाट तरी म्हज्या सोम्या वरवीं ती हांवें चलोवंक जाय ताज्यो दिसते बा पवित्र आत्म्यान भरलेलो जाणा तुमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार तेका खबर आसतली आनी लोकांनी ताका म्हणलें देव मनशाच्या हातांनी बांदलेले हितून रावना देव भांगरा सारको न्ही मोठ्या सारको न्ही आनी कसलो अशें तशें ताणें शिकवण दिली तेन्ना सगळ्या लोकांनी कितें केलें फातरायलो ताका देवान आमकां वचल्या देवान आमकां केल्यात आमी देवाक करूंक जायना आनी असली परिस्थिती तो सांगता तेन्ना लोकांक राग आयलो लोकांनी कितें केलें फातरांनी ताका मारलो आनी फातरांनी मारलो तेन्ना निमण्या वेळार पासून ताणें म्हळें बरें स्वर्ग उक्तो जाला आनी स्वर्गासान देवाचे स्वर्गा वयले ताका थंयसर दर्शन दिश्टी पडटा पूण कुड्डे मनीस जे आत्मीकतायेन कुड्डे आसा ताका कांयच दिश्टी पडना ते ताका कितें करता फातरान मारता ताका ताचे लागीं पवित्र आत्मो नासलो तरी आसतना तो कित्याक केलो ते फॉर्म निर्मण तेका शिसांनी एका जेजून एक आमकां वपास सांगली तेन्ना सोम्या दुनियाक म्हणलें दुनियाक तुवें शेतान बरें बी घातलें न्ही जाल्यार थंयसर नेर कसो आयलो भाटकारान कितें म्हणलें तें दुस्मानान केल्लें काम दुस्मानान हाडला नेर घायला
चाकरान कितें म्हणलें आमी ते तुका नडलोले जाय दुनिया कितें म्हणलें नाका तुमी नडत जाल्यार बरें आहा तें कितें करतलें वेळ यो पासून आसूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां फॉर एग्जांपल तुमच्या घरा सरशी एक झाड आसा बरें आंबे दिता आंब्याचें झाड आनी बरें आंबे दिता आनी पूण एक दीस तूं तें झाड कितें करता आडकुय जाता म्हणटा कातरता आतां हें झाड कातरल्या उपरांत त्या झाडाचो दुस्मान कोण जालो कातरता तो मनीस न्ही त्या झाडाचें जिवीत कोणें मारलें आमी मारलें कातरलें न्ही तें सो आडकुय जाता म्हणून कातरलो पूण त्याचो दुस्मान हांव जालो ना हांवें कातरलो म्हणटकूच प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो आमी जेन्ना बऱ्याचेर आड वयता तेन्ना बरें म्हळ्यार कितें बरें म्हळ्यार कितें सो जें कितें आमी बरें करता कितें बायबला प्रमाणे संवसारे आमचे पयणा प्रमाणे आमी कितें दुसरें बरें करतात तें देवाक आसता ती देवाच्या जिविताचें सारकें थोडी बायबलांत उतरां घालूंक ना पूण आमी ती प्रॅक्टिकली वापर करता त्या उतरांचो बरें बरें थोड्यो आमच्यो बऱ्यो कमी जाता बरें थोडें उलोवप आसता पवित्र पुस्तकांत वगैरे थोडी उलयनाय पूण तरी आसतना बरो मोगाचो संदेश दिता मनशाक जियेवपाचो हौसला दिता साद्या उतरांतल्यान सो हे बरें आनी पवित्र पुस्तकां बरयलें ना ताच्या भायर आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हणटकच जे बऱ्याचेर आड रावता तेन्ना बरें कितें जाता सपोज हांव बरें करूंक येता आनी तुमी 100 लोक म्हजेर आड रावलो आतां बरें करपाचें 100 लोकांक तुमी एकल्याक बरें करूंक जाता 100 लोक करतलो ताका चिंतलो ना मारून उडयतलो अशी इस्तेमाची ही गोल जाली प्रेज द लॉर्ड सो आमी हे जाग्यार येतकच देवाचें उतर आयकतकच कोण फॉल्स कोण सारको ना तें आमकां कळटा तेच पासो देवाचें उतर सांगता आमकां रोमकारांचे चिठीन रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1-3 म्हणटच भावा भयणीनो देवाचे भोग कोणवाडायेचो उगडास करून तुमचे लागीं हांव मागता तें घे पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाकी तुमची खरी भक्ती म्हणल्यार हीच जावची ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमाप्रमाणे तुमी चलूं नाकात पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसवणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालू सारकी नवी जावली आयको येता देवाची उतर आयको येता कोण वाचते आयको येता तुमकां आयकता कितें आयकता तुमी आतां कितें आयकलां अशें जाता आमची गो स्थितीन आनी खंय वयता आतां हे उतर देवा कितें हांव शिकयता बरें पूण वयर वाचता उतर कोणाक कितें देवा कितें आयको कोण बसले सो तुमची मनां वचतलें मागीर भितर कितें वयतलें वाच तुमी वाच म्हणटच भावा भयणानो देवाचे व्हड कोणवाडायेचो उगडास करून देवाचे व्हड कोणवाळेचो उगडास करून तुमचे लागीं हांव मागता तें घे तुमचे लागीं मागता तें हें आतां हिंगा मागीर पावलो वय भाशेन लोकांक शिकयतना हें उतर परगोड करतना ही उतरां ताणें उलयलीं देवाचे व्हड कोणवाळेचो उगडास करून हांव तुमचे लागीं मागता तें हें आतां एट प्रेझेंट आतां ह्या जाग्यार वयर वाचता जिवे तोंड जालें देवाचें तोंड जालें आतां देवाच्या तोंडांतल्यान उतर भायर सरता आयकता ती सुपागी जिवितांत पाळटा ती अदीक सुपागी कित्याक ती पृथ्वीचेर पुरती फळां दितली आयकून समजना कांयच कळना ती फळां दिवपाक पावना आनी फळां दिना जाल्यार तो फांटो बाप कातरून उडयता फळां दिवपाक तयार ना तो फांटो आज उज्यान लासता कितली क्रिस्तांव उज्यान लासता ती पळयात हे फांटे जेजूचे सगळे उज्यान लासता कित्याक फळ दिनाय बस पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली तुमी तुमचेच ताका समर्पण करात कित्याक समर्पण करात आतां हांगासर बसले 2 वरां बसल्या उपरांत हे देवाचें उतर आयकता आमी शिकता आयकता न्हू हांगा शिकता उतर तेकाच लागून थोडे प्रश्न आमी तुमकां विचारता कळला तुमकां कितें ती ताची सोसमणी कोणाच्या तोंडांतल्यान तें देवाचें तोंड जावन तो संदेश भायर सरलो जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा ताका जिवीत मेळोंकूच जाय
तुझ्या तोंडातले भायर सरता ते बरे उतर आयकतल्या सुयेगा प्रमाणे ताका जिवीत जावंकूच जाय तुझ्या बरे तोंडातले उतर भायर सरला ते दुसऱ्याक तुकाय जिवीत जाता आणि आयकतल्याकूय जिवीत जाता तेच पासून तो कितें म्हणटा तुमची खरी भक्ती म्हळ्यार वास तुमची खरी भक्ती म्हणल्यार हीच जावची म्हणजे तुम्ही ह्या जाग्यार येऊन बसता तेन्ना देवाक आनी तुमचे कांयच नाका तुमकां कितें दौलत या भांगार आहा गाड या बंगला कार आहा तुका कितें भुरगे ते देव मागिना देव मागता कितें तूं हांगासर बसला जाल्यार प्रेझेंट युअर बॉडी तुजे कुडीचे हाजीरपण कर देवाक तुज्या मनाचे हाजीरपण कर सगळे तुज्या सोबतेन सगळे तुज्या जिवाच्या पडान सगळे तुज्या आपल्याच्या सोबतेन कुडीच्या पडान देवाक हांगा तुजी हाजरी कर जेन्ना बरे भाशेन देवाच्या उतर आयकून तूं हाजरी करता देवाचे हाजीरपणान रावता तुजी कूड हांगा आसा आनी मनूय हांगा आसा आनी उलयता ते उतर कान दिवन आयकता जाल्यार यू आर द प्रेझेन्स हांगासर तुजे जिवी कूड बली कशी तूं देवाक मोगून दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी हेच ते होली आनी एक्सेप्टेबल देवाक मानता ते हेच तूं हांगा येयला म्हणून तूं कितले परिस्थितीन आहा तें देव पळयना तूं कितले रडला तें पळयना पूण देव पळयता असले परिस्थितीन तूं येयला जाल्यार तूं कशें येयला हे देवाक मेळो कशें हाजीरपण केला तुवें सगळे तुज्या काळजात सगळे तुज्या मनात सगळे जिवाच्या सोबतेन गोडान तूं बरोन ह्या जाग्यार बसला वो तूं बसला ते तुजें चिंतप घेवन आमचें जिवीत मागीर कितें जाता बरे भशेन 5 दिसाडी आसल्यो 5 शाळी आसल्यो शाळयांनी जोडलें जिवीत आंकवा 5 दिसाडी आसलो त्यो भायर उरल्यो फाल्यां तुमी अशीं जावंक नाये आमी मागणी आहली कितें शिकयला आक्षा कितें शिकयताय कोण कितें शिकयता कांय खबर ना सो कोणें तुमकां विचारलें जाल्यार आमच्या तोंडांतल्यान फळ भायर सरोंक जाय आजिराच्या झाडाक फळ दिवंक गेले ते सुद्दां शिकयलें फळ दिवंक ना रोसनाराक शिराक घायलो आयज तो संदेश सांगता जो फाटो फळ दिना तो बाप कितें करता आतरून उडयता आनी फळ दिता तो फाट्याक अदीक फळ दिवपा खातीर बाप बाप ताका चिकून रावता बाप ताका वाडयता जेजून ताका वाडयता जेजून म्हणजे देवाच्या उतरान जेरोमायाच्या पुस्तकान आमकां सांगता तूं कितें नेणा तें वगळे तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका कितें करतलो जाप दितलो तूं नेणा तें बूक तुका हांव बूक तें करतलो शिकयतलो प्रेज द लॉर्ड म्हणटकूच कुडीन तूं हांगा बसला पूण मन आनी काळीज तर पयस आसा देवा बगले ना तुजी हाजिरी हांगासर ना जाल्यार कान उतर आयकतले पूण वाटेरूच उतर रावतले आनी जेजू सांगता वाटेर पडला ते बी दुस्मान येता कित्याक ते ताच्या काळजान भितर रिगोना म्हणटकूच आतां शिकयता ते उतर काळजान रीग ना जाल्यार थंयसर कितें तरी उणें आसा कितें तरी उणें म्हळ्यार कितें आयकोपाक सारकें मन दिवंक ना वो आयकोपाक सारकें कान दिवंक ना जाल्यार सिद्धीत आंगातूय दवरलो सिद्धीत आंगातूय उरलो म्हणटकूच देव सारकें कितें करता मनशाचें कान बंद करता तें बी भितर वचना जावपाक आनी प्रकाशनीच्या पुस्तकान जेजू म्हणटा हांव पळय हांव उमराचेर आसा तुमच्या काळजाच्या उमराच्या दारार मागता कोण म्हाका दार उगडटा ताच्या भितर हांव आतां बरे भाशेन देवाचें उतर आयकना जाल्यार उतर भितर वयता उतर म्हळ्यार कितें जेजू देवाचें उतर भितर वयतले वयतले हिंगार उरले मागीर काळजा भितर वचना जाल्यार बी वयरीच पडले किलोले पूण माती गोडी आहली कितें जातलें वाडटले माती गोडी आहा थंयसर बी वाडटा कितें जावना वाळताचे भितर रीग ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां बी म्हळ्यार कितें देवाचें उतर बरें बी कितलेय कोणी मेळटा कोणी पुस्तकान वचत जाल्यार हे बरें बी भितर वचूंक सोदता जाल्यार भितर वयता जाल्यार भितर जमीन आहा आनी ही जमीन हे जमनीक हांवें कितें करूंक जाय मागण्यान येवन बसून पयलीं हे जमनीचो आकार करूंक जाय मागणी सुरू जावची आदी पूण आमकां तशें ना बाबा आमी चिंतता वायफाय कशी VIP कशी आमी येता आनी वोत मागणी घेता वोत आनी कितें करता कशें कशें जालें मागीर गडबड जालो चल जया टायम जालो या घरा जायना तुमकां अशें सगळे तेच कामार कामाक गेल्ले तेका एक जाला बरें आसा बाकीचो लोक कितें करता कसो येता बेगीन येवपाक जाय बेगीन बाब बीन आसा कितले पयसान येता
अध्यापक सांगतात अध्यापक मला दिले अध्यापकाला पाले पण पालना किती सांगतात आणि ते देखील येतात आता आम्ही लेट होतो ती लेट करू लागलो आज मी गेलो असतो स्टार्टाचे उसको असा ते दोन देवाशी येतात आवडता तुमका उसको नाही असा देवाक आम्ही वेळ दिता न्ही तो वेळ देवाच्या आशीर्वादाचो वेळ देव दिला आमकां पूण वेळ आमी थारायता आनी देवाक खंयची पण दिता देव जाणा आपल्या भुरग्यांनी आपणाक 7 टायम दिला आनी ह्या 7 देवाचो मोहिमेचो आत्मो ग्लोरिफाय जाता आनी देवाची मोहीम ग्लोरिफाय जाता तेन्ना आमी काय असं म्हणल्यार तुम्ही जाणा न्ही आमकां गणेशान आपयलें टायम दिलोलो 7 आनी हांव 7 वरांचेर ना 7 जाली 7:30 जाली 8 जाली तो येवंक पूण हातून कितें जातलें मागीर कितले बरे स्वीट हाड कितले बरे लाडू हाड अशें म्हणून कितें उरतलें दुसऱ्या सुरचें ना तेच भशेन आमचो देव मोगाचो वोट करिना आमकां पूण ताकाय बी दूख जाता आनी ती दूख जाता ती बऱ्या मनशा कडल्यान पळटा देवाची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हणटकच भाव भयणो हांगा बसतना स्वताच देवाक मानता तशी आमी देव प्रयत्न करुया आनी देवाक मानता ती कशी बसून देवाचे उतर आयकुया तुमची दूख गोश्ट सगळे देव जाणा एकलो पासून मनीस आसोंक जाय देवाच्या नेटवर्कान नासतना आमगे मोबायल तर टावर सोडटाय न्ही सोडटाय न्ही खंयच्या राना भितर गेले जाल्यार आमी टावर दोवरना मोबायल कित्याक सीर पडटा पूण आमी खंयी झोमडी पोंदाक रावो खंयच्याय कोणशांनी रावो दर्यान भितर पासून रावो आनी खंयच्याय जाग्यांनी लिपोवन रावो हे शिमेर सावन ते शिमेर पासून वचो उदें दिता वस्तूंक पासून वचो देवाचो नेटवर्कांतली आमी भायर देवाच्या हात मेळोन आमकां आमी भायर पडोंक शकता सो देव हे सगळें जाणा तरी कृपा देवाची आयज आमी उतरां घेता आसतना हे जाग्यार देवाक मानाचो रिस्पेदाचो जागो दिवया आमकां दिला तुमचो मोगाचो देव तुमचो मोग करता आमकां तरी हे बात भाव नासले आमी तुमचे लोकले पूण देवाचें उतर स्वर्गासन आयला स्वर्गासन आयला आमकां सुटका दिवंक आमकां जिवीत दिवंक आमचो भोग करूंक आमकां आशिवून रावूंक आमकां आपली भुरगीं करूंक देवान एक हिड केला आमचो आनी ह्या हिडान आमकां तो चलयता दिसतलें बरें एक ब्रादरिंगाचें चाललें आमी तें वळख लायलें सगळ्यांचें तें हें उतर कोणाचें कोणाचें भायर स्वता कोणांतल्यान देवाचें कोण आतां ही भयणी देवाचें उतर वाचना ते जिवे मंदिरांत वाचना फाल्यां एक मनीस मेलो जाल्यार तेका उलय रिकड्यात उलयतलो हे उतर तो उलोवच्या शकता ही कूड देव उजार करता उजार केलो जाल्यार ती कुडी चित्रिकान कित्याक पळय लागलें जिवी बोलीची ती कूड आहा ती देवाचें उतर उलयता आनी देवाचें तोंड जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गा जेसू सो देवान आमकां विचून काडल्यात आनी ह्या पाकड्यान तुमकां आमंत्रण केलां तुम्ही शिकून तुम्ही तुमच्या जिविताची फळां देवाक दिया देवाक दिता जाल्यार फळां देव कितून घेतलो देव कितून फळां घेतलो तुवें जेजू कितें म्हणटा तें ल्हानांतल्या ल्हानाक कितें करता म्हाका पावलें कोण म्हण पळय नाका तो घाटी चामार वो आनी खंयचो असो तसो ते नदरेन पळय नाका तुजें उदार काडीत जाला हे मनशाक दयाळायेचें मोल आयलां तुका कितें करपाचें एक भितर विशय आयला ह्या मनशा पासून हांव कितें करतलो देव सांगता तुतरी वाजय नासतना कर गुणगुण नासतना कर तुज्या हातीन दिला दावे हातीन गुंवय नासतना कर आनी देव कितें करतलो हें तुका हांव मल्टिप्लाय करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो ल्हान ल्हान वस्तू दिल्यार भाव भयणींनो देवाक आमी आयकत आसतना आयकले म्हूण जायना ही जमीन भितर आकार दिवन तें देवाचें उदक भितर घालूंक जाय आनी जेजू तिसऱ्या फळाची तिसऱ्या बियाची ओपार घालतना ताणें आमकां म्हणलें चवथे जमनीर पडलें तें बी कितें करता बरी पीक दिता कित्याक तें बरे जमनीर पडलें आनी ताका 30-60 आनी 100 पीक दिली तेच भाशेन आमी देवाची भुरगीं जावन आमी दुसऱ्यांक बरी पीक दिवपाक हे मागणें आमकां देवान दिलां देणारा बूद दिवं अस्कोत आहा तेका वटाय दिवं जे कोणाक देवाच्या उतराची वळख ना ताका जेजू दिवं देवान आमकां शिकयल्या देवान आमकां आयज पासून ह्या मागण्यांक चलयल्या आयज पासून देव आमच्या आमच्या बराबर बऱ्या पासून वावरता आनी बऱ्या पासून आमकां बरें दीत आसा तेच पासून आमच्या गांवांत आतां जायते बरेपण जाल्लें आसा जायते बरेपण जालां तें तुजें आनी म्हजें सोबत न्ही
आमी चिंतले आवय मुगे भुरगीं भायर गेले देखून हांवें जायत केले तुज्या भुरग्याक भायर धाडला कोणे ताका जिवीत दिला कोणे ताका राखला कोणे ते जाग्यार ताका ही सर्वीस दिवन जोड दिल्या कोणे हेच तुज्या मोगाचें देव आनी होच देव आमकां वयर काडीत आसा पूण संवसारी वाटेन वयर सरलो म्हणून कांय देवाक फायदो जावचो ना जी देवाक मानना की पासून संवसारी वाटेन गिरेस्त बोललो हांवें ती म्हणटा ह्या मागण्या येयली ती बरी हांवें देवाक कसलें फळ जाय देवाक आत्म्याचें फळ जाय पवित्र आत्म्याचें फळ जाय आनी पवित्र आत्म्याचें फळ दिता तो फांटो देव कितें करता आतां आमी चल्लोले कितें करता तुमकां कापून उडयले जेवून थोडे लोक नाचताय क्रिस्तांव म्हणटा ती चड नाचताय कित्याक मागीर कितें जिवितांत प्रॉब्लेम जाले ते कडेन शक्ती आसना जियेवपाक भरवंस आसना भरवंस जाता हालेलुया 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 आरे जेसू सकाळी तुजी टेस्टिमनी सकाळची सकाळी हांव बरो जालो खंय आसलो हॉस्पिटलांत 5 वरांनी हॉस्पिटलांत 8 वरांचे कामां म्हळ्यार कामां आतां चिंतली ही बडी म्हाका मेळूं येयली आमच्या बसार 7 वरांनी 5 वरांनी हॉस्पिटलांत आनी 8 वरां 9 वरांची कामां जाता जाता हॉस्पिटलांत येतलो ऑफिस कामां गेलो शिस्त घेतना तुमी चयल्याय घेतलोले घेतना ते म्हाका आज बरें मुश्किल बरें ना म्हणून बायबल अशें बरयलो आहा आज हांव तुमी येयला मागणी करून बरयलो आहा मेळ्ळा तुमकां आत्म्याच्या कोणाक गेल्या तोच जेजू आत्म्याच्या कोणाक कालवारीच्या नांवार गेला ही वाट जेसाक पडली तेन्ना आमच्या भितर जेजू सारकें जिवीत आयलें ते बोडान ते फुडें गेले आमी जायते फावटी एक उतराक लागून निराश जाता आनी मागणे सोडून वयता एक उतराक लागून आमी मागणे येवपाक वच जाता एक उतराक लागून आमी ती वर्सां ते उतर भितर घेवन रावता आनी उतर मागीर आतां मनशाक असलें जिवीत पूर्ण जावपा खातीर हे शिकवणीन आज तुमच्या मोलाचेर तुमच्या हाजरीचेर आनी देवाच्या सोबताचेर तुमी नियाळ केला हे उतर तुमकां जिवीत जावं जेजूची भलायकी जावं आनी उर्बा जावं परिस्थिती कितेंय जावं कश्ट जावं दूख जावं पिडा जावं असले परिस्थितींतल्यान तूं सदांच बाबाक हार घालीत असल्यार असल्या बुजप्याक आमचो बाप सोदता ताळयो भेटून देवाक कसली परिस्थिती आसो तुमचे कांय दूख आसा कश्ट आसा गरीबसाण आसा सर्वीस ना लाचारपण दिसता पयशे ना दिसता एका वेळार कितें करचें कांय सजमना हे सायडी बील येता ते सायडी बील येता हे सायडी आनी कसलो प्रश्न उबो जाता कोण रेट गातेराक येता असले परिस्थितीन पासून तुज्या मनाची शांती बिगड नासतना तूं सगळ्याक अदीक अदीक चिडकता जाल्यार असल्या बुजप्याक आमचो बाप सोदता असल्या बुजप्याक आमचो बाप सोदता जिवितांत तूं गेले वादळ गेले सोडून असले बुजपी नाका देवाक पूण असले परिस्थितीन पासून तो बापाक आयकता बापाक हांव रावता सदांच फेलिसीट करता आनी ह्या प्रश्नान बापाक तूं म्हजो सांगात न्ही तूं कितें तरी वाट तयार करतलो तुमी जाणा न्ही खंयसर इस्रायल फॉर्सा परिस्थितीन पडली खंयच्या जाग्यार त्रासान पडली खंयच्या जाग्यार ताका त्रास जाले थंय देवाचें हाजीरपण जालें सारकें सगळे कोणी पळया देवाचें हाजीरपण जालें थंय देव येयलो हाजीर जालो असो पूण आपल्या भुरग्यांक ताणें सोडूंक ना पाटकी म्हणून ताका हरोण्यान मारून उडोवंक ना हर एक वेळार ताची निगा घेतली काळजी घेतली ताचो मोग केलो ताणें खडपांतलें उदक ताका पिवंक दिलें जेवण नासलें तेन्ना जेवणाक लागून ती गुणगुणली तेन्ना ताका माना धाडलो फुड्यात बाबा असो देव आमचो मोग करता आयज आमी हांगासर बसता बरी पूण आमकां दिसतलें बेश्टें वेत ना वेत न्ही तुमचो देव तुमचो मोग करता देखून तो तुमकां राखता सांबाळटा तुमचें जिवीत ताका भेटून दिया जिवी बोली कशी तुमी ताच्या हाजीरपणान रावा हे देवाक मानता कित्याक तुमच्या देवान मनाची नुसोनी केल्या तुमच्या मनाची देवान कितें केल्या नसोनी केल्या घेवन तर आमी वास कोण करूया खबर करूया वास उल्ला घेवन तर ह्या आतांच्या संसाराच्या नेमा प्रमाणे तुम्ही चलू नाका ह्या आतांच्या संसाराच्या नेमा प्रमाणे म्हणजे आता वतली संसार चलता तशें तुमच्या ते प्रमाणे तुम्ही चलू नाका पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नोसोनी केल्या जशी देवान तुमच्या मनाची नोसोनी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालू सारकी नवी जावली कितें होय जिविताची चाल नवी जावनी हांव परमे हाडले हांव पयलो गाडी मारतालो हांव कोणाक झगडटालो हांव पयलो बेवतो आसलो पितालो ड्रग्स घेतालो विकाळी वखद करतालो बसडेपण करतालो मुरगेपण उलयतालो फटी मारतालो चोरतालो नागयतालो हे संवसारांतले भायर सरून आतां तुवें तुज्या दुसणाऱ्याच्या हातीन पडोवंक जाय हातूंतले भायर सरून हे जिवितांतले भायर सरून तुज्या नव्या जिविताची चाल आनी नव्या जिविताची चाल कोण जेसू अशी देवाची खोशी पंक्ती
कितें बरें कितें ताका मानतात आनी कितें सोपून तें तुमी वळखूंक पावतले. आनी अशें तुमी अशें करून मन बदली करून हे भाशेन जर तुमी रावत जाल्यार तुमकां कळटलें देवा कितें मानता, अशें म्हणलें देवा कितें मानता, म्हजे भितर कसले गूण आसा, कसली वरायटी, कसले वॅल्यूज म्हजे भितर आसा तें तुका कळटलें आनी तें बरें सेवेक मागीर उपयोगाक पडटलें. अशेंच हांव देवाचें प्रार्थना